मनोज आणि विरेशान रायटली सेड दॅट वी आर अ पॉलिसी मेकिंग ऑर्गनायझेशन आणि आयज जे आमकां गॅप पळोवंक मेळटा ती भितरल्यान क्लियरली सांगलें तेंच्यांनी जवळ जवळ 8.9% अनएम्प्लॉयमेंट रेशो जो नॅशनल एवरेजा पेक्षा डबल आसा गोंयचो आणि ही खरी सरकाराक लज दिसपाक जाय. आयज तेच्या भितर बसून सांगलें तेंचे कडेन डायलॉग करपाक कोण रेडी ना तशें. तेंचे कडेन तेंचे आयकॉन सांगपी जावं तेजेर पॉलिसी मेकिंगाक खूब कमी जाणां आसा, खूब कमी सरकार तेंचे आयकॉन घेयना आणि हेच आमी करपाक सोदता. प्रत्येका कडेन मागता की तेंच्यांनी फुडें सरचें. जे आतां मनोजान सांगलां अपील केलें तशें कितकी जाणां भुरगीं आमकां ज्यो जेन्ना आमी खंय कोणाक मेळपाक वयता जावं हें करपाक वयता कितके चडशे कंपनी येता त्यो फार्मास्युटिकल इंडस्ट्रीच्यो. फार्मास्युटिकल इंडस्ट्री आनी दुसरी आसा ती आय टी इंडस्ट्री आनी फार्मास्युटिकल इंडस्ट्री हे भुरगे आमचे कडेन एज्युकेटेड भुरगे भरलेले आसा. हेंच्यांनी खंय तरी आतां फुडें सरपाक जाय जेणे करून आमी तेजेर पॉलिसी मेकिंगान काम करपाक शकतले कित्याक तुमचे भितर एक्सपर्टीज आसा. आयज कितकीशाच भुरग्यांक जे एक एज जाली तेंची जर 40-45 एज जाली जाल्यार तेंकां काडून उडयता आनी ते भुरग्यांचे फाटल्यान लायबिलिटीज आसता, तेंचे डिपेंडंट आसता तेंचे. हेंकां खंय तरी आतां एक आवाज दिवपाचो टायम येयल्लो आसा आनी प्रत्येक जाणांक मागता हांव की प्रत्येकान फुडें सरचें जेणे करून तेंच्यांनी हे कंपनीचेर प्रेशर घालपाक शकतले. तशेंच दुसरें जे सेक्शन आसा तो मेनली आमचे पॅकिंग स्टाफ आहा खूब जाणां. ते पॅकिंग स्टाफ आसा ते सकाळ फुडें अरावंड 6:45 सुमार हांगा येवन उबे रावता आणि तेंकां थंयच्यान मागीर सांगता की तुमकां आयज हांगा काम कांय ना म्हणून. म्हणल्यार डेली वेजीसाचेर ते आसता चडशे, तेंकां हांगा कांय काम ना आणि तितून ते चडशे तेंकां रिक्रूट करता. ते डेली वेजीसाचेर ते चडशे भायले कॉन्ट्रॅक्टर आसा. हे कॉन्ट्रॅक्टर हांगा जर सरावंडिंगूच जर तुमी पळयता हांगा जर कॅमेरा घुंवयलो जाल्यार हे सगळे बाकीचे दिसता ते आमकां कॉन्ट्रॅक्टर दिसता हांगा. हे खुबशे जाणां हे पॉलिटिकल पार्टिकां कडेन एलायन नासता पूण चडशे भायले कॉन्ट्रॅक्टर. हांव आमच्या गोंयकारां कडेन मागता की तेंच्यांनी हे लेबर लायसन्स आसता तें काडचें. आमी बरोबर रावता तुमच्या. बाकीच्यो पॉलिटिकल पार्टी खंय पावलो तें खबर ना. आयज हे स्ट्रॉंग ऑर्गनायझेशन म्हणून आमी बरोबर रावता आनी पळोवया फुडें जर आमच्या भुरग्यांक जर घेयना जाल्यार हेजे पेक्षा व्हडलें आंदोलन करपाक आमी फुडें सरतले. तशेंच हांव एक शिटकावणी दिता. आमची आनी एक कंपनी आसा एनक्यूब म्हणून, ती एवरी टायम लोकांक त्रास करता. एवरी टायम एनक्यूब ही मडकय इंडस्ट्रियल इस्टेटान आसा. एवरी टायम थंय वयता, भुरग्यांक आपयता आनी थंयच्यान तांकां धाडटा. जवळ 60-70 लोक जे आमकां पयर मेळपाक गेल्ले मडकय इंडस्ट्रियल इस्टेटीन आमी जेन्ना गेल्ले विरेशा बरोबर आनी आमी तेंची फुडले तेंकां एक शिटकावणी दिता. जर कंटिन्यू जालें जाल्यार हेजे पेक्षा व्हडलो मॉब आमी घेवन थंय येतले. तुमी बरे भशेन आयकया कित्याक आमचें आतां जें आमी धोरण हें केलां की तुमकां समजून घेवपा लागून. पूण तुमी जर रिपिटेडली हे जर चालू दवरलें तुमी जाल्यार आमचे हांकां कॉन्ट्रॅक्ट मेळना. आमच्यो कितल्योश्यो गाडयो आसा त्यो बेकार आसा थंय. मागीर जे भुरगे आसा ते बेकार आसा. जर ते जायना जाल्यार आमकां एक्स्ट्रीम स्टेप घेवचे पडटले आनी एक्स्ट्रीम स्टेप घेवपाक आमी फाटीं फुडें पळोवचे ना. तो तुमी भंय घेवन रावचेत हांगा. जर आमी तुमकां समजोवपाक शकता जाल्यार तुमी आमकां समजोवपाक जाय, तुमी गोंयकारांक समजोवपाक जाय. आयज गोंयकार आसा तेका कांय मेळना हांगा. आयज गोंयकार आसा तो खंय तरी हांगा तेका जे तेंचें शिक्षण जाता तेजेर हें कांय मेळना. तेंकां आयज ज्यो इन्क्युबेशन सेंटर जाय आशिल्ले ते तुमचे करूना. आमी तेजेरूच डिस्कशन केलें आनी हें फुडें आमी तुमकां करपाक हातभार लायतले. देव बरें करूं.